श्रीलंकेचो परराष्ट्र मंत्री अली साबरी हांणी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मार एक व्हड म्हायती दिल्या। श्रीलंकेच्या मंत्रिमंडळान पायलट प्रकल्प म्हण जायत्या देशांक फुकट विजा दिवपाचो निर्णय घेतला। भारताचो ह्या देशांनी आस्पाव आसा। चीन, रशिया, मलेशिया, जपान, इंडोनेशिया आनी थायलंडाक फुकट विजा दिवपाकय मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या। हो नेम 31 मार्च 2024 मेरेन लागू उरतलो। ह्या श्रीलंकेच्या निर्णयाचो गोंयच्या पर्यटनाचेर व्हड परिणाम पडपाक शकता। गोंय हे पर्यटना खातीर फामाद आसा आनी मायनिंग बंद पडल्या उपरांत पर्यटनानूच गोंयचो आर्थीक भार सांबाळ्ळा। म्हणटकच श्रीलंकेच्या ह्या निर्णया खातीर गोंयच्या पर्यटनाक फरक पडूं येता, कारण रशियन पर्यटक हे गोंया खातीर एक मुखेल स्रोत आसा। जे रशियन चार्टर येतात ते गोंयच्या पर्यटना खातीर म्हत्वाचे आसा। रशियेचोय फुकट विजा दिवपी देशांमदीं श्रीलंकेन आस्पाव केला। देखून पर्यटना बाबतींत गोंयाक कांय प्रमाणांत ह्या निर्णयाचो परिणाम जातलो। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।